हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवजी आमच्या गोंया खातीर. म्हज्या आईच्या कवितेचें नांव जावन आसा, तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. आयका, वाचून दाखयता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तिका वाचोवपाक दुसऱ्याक फोंडांत घालपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तिका वाचोवपाक दुसऱ्याक फोंडांत घालपाक सोदता. नवे नवे उपाय सोदता. आपले कर्म दुसऱ्याच्या कपलार घालपाक सोदता. आपले कर्म दुसऱ्याच्या कपलार घालपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तेका आमी पिशे दिसता. तेका आमी पिशे दिसता. आमकां कांय कळना अशें तो समजता. आमकां कांय कळना अशें तो समजता. स्वताच्या जिवाक बरो हुशार समजता. आयज काल तो गॉगल घालून बरो हिरो दिसता. आयज काल तो गॉगल घालून बरो हिरो दिसता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. सगळ्यांक तो शांत दिसता. तो गोड गोड उलयता म्हणून बरो दिसता. तो कोणाची कशी मारीत ती कोणाक खबर नासता. खबरी तो बरें बरें सांगत आसता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तेजो टायम बरो आसा. तेजो टायम बरो आसा. आमचोच वायट येयल्लो आसा. आमचोच वायट येयल्लो आसा. तो जे जे कुकर्म करता तेका देव साथ दीत आसा. तेका देव साथ दीत आसा. दोनाय हातींनी तो लुटत आसा. दोनाय हातांनी तो लुटत आसा. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. आयज तो पयशांनी गब्बर जाल्लो आसा. आयज तो पयशांनी गब्बर जाल्लो आसा. वयता थंय तो जागे विकत आसा. तेका कोणाची दया माया ना. तेका फक्त पयशे कशे करपाचे तेच पडलेले आसा. तेका फक्त पयशे कशे करपाचे तेच पडलेले आसा. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तेचेर आरोपूय खूब जाल्ले आसा. तेचेर आरोपूय खूब जाल्ले आसा. पूण ते आरोप तेणें डायवर्ट केल्ले आसा. आयज मुद्दे डायवर्ट करपाचें षडयंत्र चल्लेलें आसा. आतां होय प्रकार बायलेक वाचोवपाचो तसोच चल्लेलो आसा. आयज होय प्रकार बायलेक वाचोवपाचो तसोच चल्लेलो आसा. तेचें नशीब बरें धांवलां म्हणून तेचें फावलां. तेचें नशीब बरें धांवलां म्हणून तेचें फावलां. वयता थंय आमकां तो चावला. रायट टायमाक लोक रावला. सद्या लोक भियेला. उलयत जाल्यार तो बदलो घेवपाक रावला. उलयत जाल्यार तो बदलो घेवपाक रावला. तो सगळें सोंपयतलो. आमकां भिकेक लायतलो. नाका तशें रिणान घालतलो. पडलो काय पळोवन वयतलो. आपूण सुशेगाद रावतलो. आमकां वनवास काडपाक लायतलो. आमकां वनवास काडपाक लायतलो. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. सगळीं नाटकां तो करता. सगळीं नाटकां तो करता. मागीर ती नाटकां पोचोवपाक कोणाक तरी फुडें काडटा. आपली कर्मां हळूहळू सायडीक काडटा. ते वजें दुसऱ्याच्या तकलेर थापता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. तो आपल्या बायलेक वाचोवपाक सोदता. धन्यवाद.